नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आयज आमी मातशी लेट अनाउन्समेंट केली आयज लायव्ह सेशनाची. तितलोच कारण की आमकां आतां आमी एक लायव्ह एक इंटरव्यू पयली जो आमचो एक्स डेप्युटी सीएम गोवा फॉरवर्डाचो चीफ आनी प्रेझंट फातोर्डा MLA विजय सरदेसाय हिची एक इंटरव्यू पयली आमी एका चॅनलार. भितर तेणी खूब कितें कितें गजाली सांगले आनी मदींच तेणी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर एक स्टेटमेंट केलो. सो तेकाच लागून हो आयचो लायव्ह आमी आयज दवरला. आमच्या वांगडा आयज आसा गौरेश बाब. सो हॅलो गौरेश नमस्कार. बाब वेलकम. सो आयचो हो लायव्ह करपाचो कारण म्हणजे आयज जो मनीस गोंयकारपण हो एक मोटीव घेवन हो मोटीव लोकांच्या फुड्यान दवरून जो पॉलिटिक्सान आपली एक पार्टी घेवन जेणी एंट्री केली आनी लोकांनी तेजेर विश्वास दवरलो की गोंयान जे सगळें वायट कितें घडटा, डिस्ट्रक्शन चलता नाजाल्यार आनी कितें जे इनजस्टीस जाता ताका कोण तरी एक आवाज मेळ्ळो म्हणून आमकां अशें लोकांक दिसलें. कित्याक तेचें स्लोगनूच तसो आसलो गोंयकारपण म्हणून, म्हणजे फॉर गोवन्स बाय गोवन्स ऑफ गोवन्स म्हणून. सो लोकांनी तेजेर विश्वास दवरलो आनी ताका एक चान्स दिलो. म्हणजे तेचे इतको ताका चान्स दिलो की तेणी ते 4 सिटां कॉन्टेस्ट केल्ली, भितरली 3 सिटां तेची इलेक्ट जावन येयली गोंयान. आउट ऑफ 4 3 सिटां निवडून येयली तेची. हेच्या उपरांत ह्या मनशान कितें केलें हें तुमकां सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. हेणी फक्त केलो तो गोंयकारांचो विश्वासघात केलो. गोंयकारांक फटयलें हेणी. तो इवन ज्या पार्टीच्या अगेन्स्ट सदांच उलयतालो तांकां जॉयन जालो. फक्त पावर हंगरी जो मनीस म्हणटा आमी ते तेणी दाखोवन दिलें. म्हणजे पावरा खातीर कितेंय करपाक सोदता म्हणून जेणी गोंयकारपण जे म्हणटा तो विसारलो तो आनी त्या पार्टेक वचून जॉयन जालो. मागीर ताका भायर काडलो तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्या खातीर काडलो तो. आनी रिसंटली तेची आनीक तुमी इंटरव्यू पयली भितर तो तेणी सांगलें की फाटल्या दिसांनी जेन्ना एक्टीव जालो आतां परत तो तेच्या पयलीं की आपणाक आनी एक गोंयकारा कडेन पांया पडून सांगलें की आपली चूक जाली म्हणून आपणाक आनी एक चान्स दियात म्हणून. तो एक चान्स मागता गोंयकारां कडेन. असलो ह्या मनशा जेणी फक्त फटिंगपणा केला ज्या मनशान तो आयज आनी एक गोंयकारा कडेन आनी एकदा चान्स मागता परत आपल्याचेर विश्वास दवरा म्हणून सांगता. आनी तेच्या उपरांत तेणी मागीर आपली एक पार्टी फॉर्म केली. मागीर तेणी डिक्लेअर केली की आपूण ऑलमोस्ट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून ह्या अपकमिंग इलेक्शनाक. आनी मागीर तेणी जे केलें ते जे बीजेपीन जे आपलो वेस्ट आसलो, वेस्ट जो म्हणटा आमी नाका जे रिजेक्टेड माल आसलो तो जेन्ना तांकां भायर उडयले हेणी काम केलें तांकां सगळ्यांक लागीं हाडलें हेणी. तांकां सगळ्यांक घेवन आयज हेणी पार्टी फॉर्म केला. आनी आयज हो उलयता की जेंच्यांनी लोकांक रिजेक्ट केला, लोकांनी ज्या लोकांक रिजेक्ट केला तांकां घेवन हो आयज सांगता की आपूण गोंय सांबाळटलो म्हणून. आनी परत एकदां आमच्या फुड्यान येयल्लो आसा हो गोंयकारपण म्हणून. सो आयज जेन्ना तेजी एक इंटरव्यू जाली एका चॅनलार भितर तेणी सांगलें की तो परत एक ताका चान्स दी म्हणून. आनी भितर तो मोस्ट इम्पॉर्टंटली रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर तेणी एक स्टेटमेंट केलो. सो ताका लागून आमी गौरेश बाबाक आयज इन्वायट केल्लो आसा आमच्या ह्या लायव्ह सेशनान परत एकदां. सो गौरेश बाब तुका सगळ्यात पयलीं हांव विचारपाक सोदता की तेणी आपणाक लोकां कडेन एक चान्स मागला, परत एक चान्स दी म्हणून. इलेक्शनाक आपणाक परत एकदां चान्स दी म्हणून. परत आपणाक जे तुमी निवडून हाडलेलो विश्वास दवरलेलो गोंयकारपण हें आयकोन तो परत एकदां चान्स दी म्हणून. सो तुका हेचेर कितें दिसता? हेका चान्स दिवपाचो काय ना आनी दिलो जाल्यार कित्याक दिलो, दिवपाचो ना जाल्यार कित्याक दिवपाचो ना? पळय सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार हांव सांगूंक सोदता की ज्या हेचेर विजयाचेर जो फोटिंग सारको 1 नंबर फोटिंग म्हणून आयज आख्खें गोंय जाणा. जेणे कशी फोटिंगपण केली देवाक सुद्दां मदीं साक्षी घेतलो तसो तेणें आयज सुद्दां परत घेतला. तेजेर आमी मागीर परत उलोवया. पूण त्या वेळार तेणें देवाक सुद्दां साक्षी घेतले आनी सांगलें बीजेपी फोटिंग, बीजेपीक वयता तांकां पाप लागतले आनी कितें भरपूर कितें कितें उलयलो. तरी आसतना हो नालायक मेल्लो लोकांक फोटोवन आपल्या सरकार करूंक जाय म्हणून बीजेपीन गेलो. आतां हे त्या वेळार लोकांची एक बारीकशी चूक खंय जाली ती सांगता. तेणें 4 जाण आपले कॅन्डिडेट घातले. 4 जाण कॅन्डिडेट घालून तितूंतले 3 जाण येयले. पूण जेन्ना 4 जाण कॅन्डिडेट घातलेले जाल्यार त्या 4 जाणांक घेवन तेणें कितें म्हणून मॅनिफेस्टो काडलो, त्या मॅनिफेस्टोचेर लोकांनी विश्वास तेजेर कसो म्हणून दवरलो ही मोठी हें आसा. म्हटल्यार 4 जाणांक घेवन तो कसलो मॅनिफेस्टो आनी कितें करूंक सोदता हे लोकांक पयलीं कळोंक जाय आशिल्लें. त्या वेळार जेन्ना तेजेर विश्वास दवरलो पळय न्हू तेन्ना लोकांक कळोंक जाय आशिल्लें 4 जाणांक घेवन मॅनिफेस्टो काडून कितें करतलो. 4 जाणांक घेवन गोंयान सरकार घडटा. गोंयान सरकार घडपाक मिनिमम 21 जाण जाय. 4 जाणांक घेवप म्हटल्यार एका खंय ना खंय ज्या जाग्यार सत्ता आसा त्या सायडीक एका धांवपाक जायो. आनी मेन म्हटल्यार सत्ता म्हटल्यार सेंट्रलाक तर बीजेपी आशिल्ली जाल्यार ती सत्ता करतली म्हणून जाणाच आशिल्लो तो.
तरीच पूण कितें जाता थंय ऑपोजीट तेजो तो दामू नायक आशिल्लो. दामू नायका अगेन्स्ट समज तेका जिखोन येवपाक जायो त्या बीजेपी अगेन्स्ट उलोवपाकूच जाय. तेजे ऑपोजीट दामू नायक हांगा आशिल्लो. मागीर हांगा दिलीप पारुलेकर आशिल्लो. तो दुसरो जयेश साळगांवकारा जाग्यार. अशें करून सगळे वयता थंय तेंचे बीजेपीचेच आशिल्ले. सो तांकां समज वडयतलो जाल्यार तेका एंटी बीजेपी कॅम्पेन करून कितें तरी तांकां उलोवंक जाय आशिल्लें. म्हणून तो असो लोकांक फटोवन हो नालायक हो जो विजय आसा पळय न्हू तेणें आख्खें गोंय सोंपयलें फुडें कशें कितें तें ह्या जे आतां आमी लायव्ह सेशन आसा तितून हांव सगळें फूल एक्सप्लेन करतलो. पूण हें जें तेणें गोंय सोंपयलां तेजेर आनी म्हाका तरी दिसता ह्या लोकांनी आतां तेका तेजें उत्तर सुद्दां कितें तो उलयता तें आयकोन घेवचे पयलीं 100 फावटी चिंतूंक जाय. हें तर म्हाजें मत. ओके. आणि तो सेकंडली म्हणटा जी गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा जो ताका क्वेश्चन केलो त्या होस्टान त्या चॅनलाच्या, तो सांगता गोवा फॉरवर्ड इज अ पार्टी ऑफ चेंज, प्रोग्रेस अँड आयडेंटिटी म्हणून, बाय प्रोटेक्टिंग गोवाज कल्चर अँड स्टेट म्हणून. सो गोवा तो म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा ती एक चेंज म्हणजे चेंज जी घडयता ती एक पार्टी म्हणटा, प्रोग्रेस करता ती पार्टी म्हणटा, एक गोयची आयडेंटिटी सांबाळपाची पार्टी म्हणटा आणि गोवाचो कल्चर आणि गोवा स्टेट ही सांबाळपाची पार्टी म्हणटा. तो हेचेर कितें म्हणणें आहा तुजें? सॉरी अनिश तू उलयतना म्हाका हांसोंक येयलें कित्याक ही उतरांच तशी आसा. तेणी चेंज म्हटलो आनी प्रोग्रेस म्हटलो. बाबा म्हाका सांग चेंज कोणाचो चेंज केलो? चेंज केला तेणें स्वताचो म्हणल्यार स्वता जे उडी मारून गेला तो एक चेंज केला. आनी चेंज जो कितें केला तो तेणें फोटिंगपण उलोवन चेंज केला. म्हटल्यार पयलीं आशिल्लो तो आपूण मागीर बदलला. तो हें आसता पळय शेड्डो म्हणटात आमी आमच्या हांगा सावथाक शेड्डो म्हणटात. नॉर्थाक कितें म्हणटात तें नकळो शेड्डो जो हें आसता गिरगीट म्हणटा पळय ताका हिंदीन तो त्या झाडाचो कलर घेता. तसलो जालो हो विजय. आनी तो कसलो चेंज करता? तो शेड्डोच स्वता विजय आनी चेंज म्हणटा. आनी दुसरी गजाल तेणें प्रोग्रेस म्हटला. प्रोग्रेस म्हणपाक हेणें प्रोग्रेस केला कितें? आमची जी आमी माय भूंय म्हणटात आतां इतले एक्टिविस्ट सगळे माय भूंय म्हणून सामके आयज भायर सरल्यात. इतले सगळ्यांक जो गोंयकारांक जो गोंयची माय भूंयचेर जो मोग आसा ती माय भूंय हेणें ह्या चोरान नालायकान हेणें विकून हाल्या. आनी हो प्रोग्रेस म्हणटा. प्रोग्रेस केलो तो फक्त हेणें मायग्रंट्सांचो प्रोग्रेस केला. प्रोग्रेस केलो तो फक्त हेणें आपले वोट बँके लागून प्रोग्रेस केला. प्रोग्रेस केलो तो हेणें फक्त आपल्या बॉल्सान पयशे घालपाक लागून प्रोग्रेस केला. आनी कसलो प्रोग्रेसाची उलयता हो? हेजो एरोगन्स लोकांक याद ना? जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना लोकांक हेजो एरोगन्स याद ना? कसलो प्रोग्रेस उलयता? एरोगन्साचेर तेणें लोकांक कितें कितें केलां तो एकलो तेजोच म्हाका दिसता मडगांवच्या खंयच्या एक ऑफिसाचो बरो ऑफिसर तो तेजो थंय मिडिया मुखार तेजो मोबायल आपटी मारलो. इतले एरोगन्साचे मस्तकाक मारलेलो मिडिया मुखार तेजो मोबायल आपटी मारलो. आनी एक व्हिडिओ व्हायरल जालो तो तुमी पळयला आसतलो फिश मार्केटान तेणें एक बायलेक कशी एक्शन करून दाखयली ती. असले एरोगन्स ह्या चोराचो मस्तकाक मारलेलो. आनी आतां जेन्ना हो सत्ते वयल्यान देंवला तेन्ना हेका सगळे बीजेपी अगेन्स्ट सगळे हें करुया आमी तें करुया. बीजेपी अगेन्स्ट सगळे एक जावया. सगळे 10 जाण कॅन्डिडेट घालुया. ह्या चोराक आती याद जाली. हो विजय म्हणटा तो मरे सामको फोटिंग. म्हाजें तर हें सारकें मत आसा. तेणें प्रोग्रेस केलो तो स्वताचो केला आनी चेंज केलो पळय न्हू ते आपले वोट बँक भरून गोंयकारां जाग्यार मायग्रंट्सां हाडून तेणें चेंज केला. सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी मायग्रंट्सां भरल्या. सगळे हुबळीचे आनी नाका थंयसरले हाडून दवरल्यात. आणि हेचेरूच तो आनी एक म्हणटा की गोवा फॉरवर्ड इज पार्टी ऑफ गोवन्स, बाय गोवन्स आणि फॉर गोवन्स. खंय जाल्यार म्हाजो सिंपल क्वेश्चन ऑफ गोवन्स, फॉर गोवन्स, बाय गोवन्स. बाय गोवन्स. पोगो जेन्ना तेज्या ऑफिसान पावले तेन्ना विजय सरदेसाय आनी तेजे जे ह्या पार्टीचे जे आनी दोग जाण आसात बेश्टे अशे मान हालयतात. काय तेणे अजून पर्यंत तरी काय आवाजूय ना काय ना विजय उलयता तेजेर मान हालयतात. जाल्यार ते तिगाय पोगो बील जेन्ना आमी घातले तेन्ना खंय आशिल्ले? आनी तो जे ऑफ गोवन्स, फॉर गोवन्स, बाय गोवन्स जे म्हणटा तेन्ना ते जे पोगो बिलाच्या वेळार त्यांचो एकूय आवाज कित्याक ना? पोगो बिलूच न्हू मागीर आमी नेम चेंज अमेंडमेंट घातलो. तितून हे जे मायग्रंट्स आमी जे नांव चेंज करतात तेंचेर अमेंडमेंट मागलो. तेन्ना हे तिगाय खंय गेल्ले? सिंपल क्वेश्चन. आनी अकॉर्डिंग टू विजय सरदेसाय हू इज गोवन, हू इज गोंयकार, जो आयज तो म्हणटा गोंयकार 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 गोंयकारपण भरपूर कितें कितें नाटक सांगता. तो म्हाका विजयान सांगचें गोंयकार कोण? हें हो फर्स्ट क्वेश्चन मार्क आमचो तुका. आरजीचे जितले आमचे जे व्ह्युअर्स आसा ते पळयतात तेंचे थ्रू
हांव तुका एक क्वेशन विचारता, गोंयकार कोण? मागीर तुजें गोंयकारपण कितें तें मागीर सगळें आयकोया. ओके. पूण तुका कितें दिसता, तो आतां जें म्हणटा की गोवाचो जो कल्चर आसा, जी गोवा स्टेट आसा आमची, ती जर सांबाळपाक जाय जाल्यार गोवा फॉरवर्ड इज ऑप्शन म्हणटा तो. गोवा फॉरवर्डूच एक करूं शकता म्हणटा तो. गोवा म्हाका एक कळना, आयज तेणें इंटरव्यूक सुद्दां म्हटलां की गोवा फॉरवर्ड ऑप्शन म्हणटा तो. जाल्यार तेणें आयज इंटरव्यूक आनी एक म्हटलां की सगळ्यांनी युनायट जावपाक जाय म्हणून. युनायट जावचें म्हणटा तो. म्हणजे सगळे जे आतां एंटी बीजेपी फोर्स आहा तो सगळ्यांनी एक येवचो म्हणटा तो. इंडिव्हिज्युअल झगडून फायदो ना म्हणटा तो. आमी जर बीजेपी आयज पावरान जी आसा तिका जर पावरांतली काडपाक जाय जाल्यार सगळे इंडिव्हिज्युअली झगडून फायदो ना म्हणटा तो. सगळे एक जावन युनायटेडली जॉयंट जावन फायट करपाक जाय म्हणटा तो. मागीर तो गोवा फॉरवर्ड ऑप्शन कसो म्हणूंक शकता? आतां म्हाजें सिंपल मत, जेन्ना सगळे ते आतां पार्टी एक जातले म्हणटात, एका वेल्याक कापसतात ना हेजी आतां हो तो उलयला कित्याक लागून ते सांगता, एका धर्डिराक एका कापसतात ना की आमी सगळे एक जावन तो आयज म्हणटा इलेक्शन लढोया, पूण एका कापसतात ना की आपल्यान सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 40 कडेन घातले जाल्यार 40 कडेन जिखोवन हाडपाक. एका मेन म्हटल्यार कितें जाय, फातोर्डा आपूण उबो रावतलो आनी तेजे जे कोण ताणें गार्बेज कलेक्ट केल्या तांकां सीट्स टिकेट मागतलो आनी बाकीच्यांक घेवन तो आतां फॉर्म करतलो. हेजे कडेन मेन म्हटल्यार हेजी लायकीच ना खंय अशें सगळे सीट घालून हेजी फूल मेजॉरिटी गोवा फॉरवर्डाक हाडपाची. तशेंच तेणी आनी एक तेणी सांगलें, मदींच तो भुरग्यांचेर उलयलो, गोंयकारांचेर उलयतना मदींच भुरग्यांचेर पावलो तो, की जे आतां ते ऑफलायन एग्जाम्स घेवपाक सोदता तेका पूण अपोज करता. आतां मदींच तेका सगळ्या भुरग्यांची याद येयली, गोंयकारांची याद येयली, गोंयकारपणाची याद येयली. तेचेर एवरी टायम असो आरोप जाता. एवरी टायम जेन्ना ऑपोजिशन तेका टार्गेट करता तेन्ना सदांच तेका एक नांव पडलां, फॉर्मलीन विजय म्हणून. जर ते जर आसा जाल्यार त्या टायमार जेन्ना फॉर्मलिनाचे फीश जे लोक खाताले, स्पेशली आमचे गोंयचे भुरगे खाताले, यूथ खाताले, तरणाटे खाताले, तेन्ना हो जेन्ना पावरान आसलो, डेप्युटी सीएम आसलेलो, तेन्ना हेका पडोंक नासले काय गोंयकारांचे आनी गोंयच्या भुरग्यांचे? तेन्ना कितकेशेच लोकांक आयज कितकीशीं दुयेंसां जाली, कॅन्सरा सारके दुयेंस जाले, भुरग्यांचे लायफ धोक्यान घातले हेणी. आयज हो भुरग्यांचे उलयता, भुरग्यांच्या फुडाराचेर उलयता. सो हेचेर तुका कितें म्हणपाचें आहा? हे जे आसा पळय न्हू, ते फक्त इलेक्शनाक लागून जेन्ना फॉर्मेलीन तो आतां तुवें म्हाका एक पयलीं क्वेश्चन विचारलेलो की प्रोग्रेस म्हणटा, तेणें तो प्रोग्रेस केलो पळय न्हू, तो आपलो फॉर्मेलीन सेलर जो आसा पळय न्हू, तो फातोर्डा आसा तेजे वांगडा पार्टनर जो आसा तेजो दलाल तो, तेजे वांगडा रावन तेणें तेजो प्रोग्रेस केला गोंयकारांचो न्हू. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तेका भुरग्यांची आतां एग्जामी वेळार याद येयली. आतां सॉरी, भुरग्यांची तेका इलेक्शनाच्या वेळार याद येयली. जे भुरगे आतां एग्जामीची आतां भुरग्यांची उलयता तो, एग्जामीक भुरग्यांक अशें जावपाक जाय, अशें आसपाक जाय, तशें आसपाक जाय. म्हाका सांगची तेणें, जेन्ना तो पावरान आशिल्लो तेन्ना तेणें स्टुडंट्सां खातीर कितें पॉलिसी काडल्या, कितें रूल काडला, कसलो कायदो कितें काडला तेणें आनी कितें केलां भुरग्यांक लागून. आयज इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून इंस्टाग्रामाचेर ते बारीक बारीक व्हिडिओ करता, इंस्टाग्रामाचेर व्हिडिओ करता तो सारको इतलो चॅप्टर जाणा, हो फोटींग बोणो, हो जो आसा तो नाल, हो फोटींग कुसलेलो नाल, हो इतलो चॅप्टर आसा. इंस्टाग्रामाचेर गेला कित्याक इंस्टाग्रामाचेर तो हाडना सगळे स्टुडंट्स तेका सपोर्ट करता म्हणून. फेसबुकाचेर तेका कांय सपोर्ट मेळचो ना, किंवा प्रेस कॉन्फरन्साचेर समज कितें उलयलो जाल्यार थंय तेका सपोर्ट मेळपाना, कित्याक भुरगे न्यूज पेपर आनी न्यूज सामकी कमी पळयतात. सो तो इतको हुशार आसा की हो इंस्टाग्रामाचेर वयता आनी ते बारीक बारीक 30 सेकंडाचे व्हिडिओ काडटा. सो हेका आतां मेन म्हटल्यार फर्स्ट क्वेश्चन म्हाजो, एका भुरग्यांची याद आतांच जाली. इतले वर्सां जेन्ना तो सत्तेर आशिल्लो तेन्ना तेका एक भुरग्यांची याद कितें बसून केलें तेणें भुरग्यांक लागून तें सांगचें. दॅट्स इट. ओके. आणि जेन्ना आनी एक जोक कसो एक दिसलो म्हाका त्या इंटरव्यून, तेन्ना तेका विचारले, त्या होस्टान जेन्ना तेका विचारले की तुका गोंयकारांनी एकदां तुजें गोंयकारपणाचें उलयता, तुका गोंयकारांनी एकदां ऑलरेडी चान्स दिल्लो तुका, आनी तूं भितर खंय ना खंय फेल जालो. तूं गोंयकार, तूं आपल्या शब्दार रावोंक पावोंक ना. सो ह्या फावटी जेन्ना तूं परत येयला गोंयकारांच्या फुड्यान, एक न्यू कितें आपलो एक कितें आसूं तें अजेंडा म्हणू शकता आमी, एक कितें आपलो मोटीव म्हणू शकता, कितें तो घेवन जेन्ना फुड्यान येता, तर लोकांनी तुका परत ट्रस्ट कित्याक लागून करपाचो? एकदां ज्या मनशान आमकां फटयला, विश्वासघात केला सगळ्या लोकांचो, तेचेर आमी विश्वास कित्याक दवरपाचो? तर तेचेर तेचो आन्सर आसलेलो की ह्या फावटी आमी देवाची शपथ घेवया म्हणून. इलेक्शना पयलीं म्हणटा तो
पॉलिटिशियनांनी खंय देवाची शपथ घेवपाची खंय आणि मागीर खंय तेणी कॉन्टेस्ट करपाचो इलेक्शन खंय. म्हणजे तो आपले उतार जे दिला लोकांक तेणी पयलीं ते म्हणजे तो फाटीं सरपाक जायना म्हणून. आनी जर तेणी तशें केलें जाल्यार देव ताका पळयतलो, तो मरतलो अशी तेणी उतरां म्हटली. सो तो म्हणटा आतां तेणी लास्टाक सगळें काय जायना म्हणून देवाक लास्टाक हाडला आतां, देवाची शपथ घेवया म्हणटा तो. सो हेचेर तुका कितें दिसता? तेका विजय समज आमच्या लायव्ह पळयता जाल्यार हांव सांगूंक सोदता बाबा तुवें जे 2017 केला ते देवान ऑलरेडी पळयला. आतां फक्त तूं इतल्या लागून सत्तेर आसा की परत इलेक्शन जावना. सो आनी तूं देव पयस उरलो, देव खूब पयस उरलो. तूं देव सोड, जे गोंयान जे गोंयकार आसा त्यांच्या श्रापांनी बेगीन तूं आपले सत्ते म्हणल्यार जो आमदार आसा तो देंवतलो. हें हांव तुका सांगूंक सोदता. देव खूब पयस उरलो आनी देवाची उलयता पळय न्हू तूं, देवाचे मेन म्हटल्यार उलोवपाक तुका हक्कूच ना. कित्याक जे फाटली इलेक्शन जे तूं हें जाला इलेक्शन तुवें जिखला तेन्ना जिखचे पयलीं तुवें अशें खूबदां तुवें देवाक फुडें काडलें. आमचे कडेन क्लिप्स सुद्दां आसात. खूबदां तुवें देवाक फुडें काडलें, बीजेपीक गाळ मारलें, भरपूर कितें कितें केलें. पूण देवान तुका 2017 तुका 2017 सारको वळखल्लो आसा. सो आतां 2022 म्हाका तरी दिसता की देव परत फटवचो ना. गोंयकार एकदां फटवले, देवूय एकदां फटवलो, देव तरी परत फटवचो ना. हें म्हाका 100% खबर आसा आनी देवूच पळयतलो तेका. ओके. सो हे सगळें जाल्या उपरांत मागीर तेका जेन्ना क्वेश्चन येयलो रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचो. सो जो आयज आमी लायव्ह केला जो मेन कारण बिकॉज ऑफ रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचो तेणी एक स्टेटमेंट केलो म्हणून. तेका जेन्ना रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचो तेका विचारलें तेन्ना तो म्हणपाक लागलो की जे रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्स आसा ते एक मिसगायडेड मिसायल म्हणपाक लागलो तो. मिसगायडेड मिसायल हो तेणी वर्ड यूज केलो. ते कोणाचे तरी रिमोट कंट्रोलाचेर काम करता अशें तेणी डायरेक्ट सांगलें की रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्स इज अ मिसगायडेड मिसायल गायडेड मिसायल हू इज वर्किंग ऑन रिमोट कंट्रोल म्हणून. कोणाच्या रिमोट कंट्रोलाचेर अंडर ते काम करता म्हणून अशें तेणी डायरेक्ट एलिगेशन केलें रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचेर. आतां तो मिसगायडेड मिसायल म्हणटा म्हटल्यार आनी मेन म्हटल्यार कोणाच्या तरी रिमोटाचेर काम करता. ताका इतलें सांगूंक सोदता हांव, मिसगायडेड समज रेव्होल्युशनरी आसात आनी रेव्होल्युशनरी गोवन समज कोणाच्या रिमोटाचेर काम करतात अशें तुका दिसता जाल्यार प्रूव कर. पूण आख्खे गोंयकार जाणा पर्रीकाराच्या रिमोटाचेर 2017च्यान हो ती जी 2 वर्सां जेन्ना सत्तेर आशिल्लो तेन्ना पर्रीकाराच्या रिमोटाचेर कोण नासतालो तो. जो बीजेपीक पर्रीकाराकूच कितें कितें म्हणून जो जेन्ना पर्रीकाराच्या गव्हर्नमेंटान गेलो मागीर पर्रीकाराचे रिमोटाचे रिमोट धरून बारीक बॅटरी सुद्दां ताका बीजेपीचे कोण कोणी घालून दिल्या. सो हे जे आसा पळय न्हू ताका आख्खे गोंयकार सगळे जाणात. सो तो आतां कितेंय घालूं आरोप सगळे ते गोंयकार वळखतात आनी मेन म्हटल्यार सगळे गोंयकारांनी ताका थंय कॉमेंट्सानूच सगळो सोंपयल्लो आसा. तशेंच तेणी आनी एक म्हटलें जेन्ना ताका रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचेर विचारलें तेन्ना तो म्हणपाक लागलो दे आर नॉट रेव्होल्युशनरीज दे आर मर्सिनरीज म्हणपाक लागलो तो. म्हणजे जे लोक लोकांक दाखयता की आमी एक बरें काम करता पूण एक्चुअली दे आर डुईंग इट फॉर पर्सनल गेन्स असो तेणी आनी एक एलिगेशन केलें डायरेक्ट रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचेर. तो म्हणटा हे लोक फक्त स्वता खातीर पर्सनल गेन्सा खातीर काम करता आयज पण लोकांक अशें पिक्चर दाखोवन दिता की आमी लोकांक खातीर आसा म्हणून. सो हेचेर तुका कितें म्हणपाचें? पर्सनल गेना खातीर रेव्होल्युशनरी ना. एक लक्षांत दवरपाचें ताणें. पर्सनल गेना खातीर रेव्होल्युशनरी ना. पर्सनल गेना खातीर विजय सरदेसाया सारके जे तेणें एक गार्बेज कलेक्ट केल्ली आसा जी तो म्हणटा आपले जे आमदार आपूण जे हांकां सीट दितलो टिकेट दितलो जे तो म्हणटा ते सगळे चोर फोटींग जे पर्सनल गेना खातीर सगळे एक जाल्ले आसा. पर्सनल गेन म्हटल्यार कितें जे कोण येतात लोकांक खबर आसा की हे लोक आमकां लुटतले हे लोकांक खबर आसा आनी लोक एक कोणाचेर दोळे धापून एक विश्वास दवरता बाबा हो मनीस लुटपाना. अमक्या मनशाचेर एक जेन्ना मनीस कोणी विश्वास दवरता तेन्ना जेन्ना ताका हर्ट करतात ते हर्ट जावप आसतात ते पर्सनल गेनाक लागून. सो ते पर्सनल गेनाची खबरी हेणें आमकां सांगप ना. पर्सनल गेन म्हटल्यार कितें हेणें आपल्या शेतान इलिगल बंगलो बांदलो कोणाचे रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साची गेन न्हू. हेणें दोंगरार आपले बंगल्याचे कन्स्ट्रक्शन चालू केला. सांग्यार मोलकर्णे म्हणून गांव आसा थंय त्या गांवान थंय तेणें दोंगरार आपले इलिगल घर बांदलां. हें कितें पर्सनल गेनाक लागून रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साची पर्सनल गेन न्हू तें. पर्सनल गेन तेका म्हणटात जेका जो पॉलिटिशियन स्वताच्या स्वार्था लागून
हे करतात. ज्या एका सरपंचाक किंवा पंचाक ते जाणात आमकां तिकेट मेळपाक जाय म्हणून ते तिकेट मेळपाक जाय म्हणून तांकां तेन्ना पयशे दिता. आनी त्या पयशाक लागून ते जेन्ना तो तांकां तिकेट दिता ताका पर्सनल गेन म्हणटा. थंयच मागीर तेणी आनीक सांगलें की जर रेव्होल्युशनरी गोवन्साक खरेंच कितें करपाक आसलेलें नाल्यार ते युनायटेडली येतले सगळ्या वांगडा येवंक जाय आसले अशें ते इंडिव्हिज्युअली सकाळचे नासले. आतां तेणी जो इश्यू मेन्शन केलो तो म्हणजे कोलाचो येदो व्हडलो इश्यू सध्या गोंयांत चल्ला. तो जेन्ना एक प्रोटेस्ट जालो गोंयांत की गोंयांत कोळसो नाका म्हणून असो प्रोटेस्ट एक जालो. आमी पळयलें की खुबशे एक्टिविस्ट एक्स पॉलिटिशियन्स भितर त्या प्रोटेस्टान जॉयन जाले. तो म्हणटा जर खरेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्साक अपोज करपाक जाय आसलो ह्या कोलाक जाल्यार तेंच्यांनी इंडिव्हिज्युअली आपलो जो कोल प्रोटेस्ट आसलो तो करपाक जायना आसलो. तो ह्यो गोंयांत कोळसो नाका ताका जॉयन जावपाक जाय आसलो. तर तो म्हणटा हे जॉयन कित्याक जावना हेच्यान कळटा की तेंचो कितें तरी हिडन अजेंडा आसा म्हणटा तो. आतां हिडन एजेंडा कोणाचो आसा आनी कितें तें मनोज सदांच सांगता तेजेर हांव परत उलोवंक सोदिना. कित्याक जेन्ना गोंयांत कोळसो नाका ह्या संस्थेक जेन्ना आमची आरजी टीम मेळ्ळी तेन्ना तांकां आरजीचे वटच्यान एकूच क्वेशन येयल्लो की तुमी विजयाक फुडें काडून हो गोंयांत कोळसो नाका मुवमेंटान विजयाक तुमची हितून कशी एंट्री दिली. जाल्यार तेन्ना तांचो रिप्लाय येयल्लो की आमी तांकां जे कोण येतात तांकां सोडूंक शकनात असो तांचो रिप्लाय येयल्लो. आतां म्हाजो क्वेशन हे जे आसात विजय सरदेसाय जेन्ना रिव्हर नॅशनलायझेशन उलोवन आनी कित्याचेर उलोवन ह्याच इश्यूंचेर उलोवन जेन्ना तो 2017 जिखोन येयला जाल्यार जेन्ना सत्तेर आसतना तेणें कांय केलें ना आनी आतां सत्ते वयल्यान भायर पडलो तेन्ना हेका सगळे अशे मुवमेंटाची याद जाता जाल्यार आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तेजे वांगडा कशें म्हणून जॉयन जातले हो सारको प्रश्न. आनी असले नालायक हेंचेर हे जे कोण आतां ऑपोजिशन म्हणटात स्वताक गोंयचे ऑपोजिशन म्हणटात तेंचे वांगडा रेव्होल्युशनरी गोवन्स उबे कशें म्हणून रावतले. हे जेन्ना सत्तेर आशिल्ले तेन्नाय तेच आसता तेन्ना मागीर बीजेपी बोवाळ घालता तेणी अशें अशें केलें म्हणून आनी आयज बीजेपी जेन्ना सत्तेर आसा तेन्ना काँग्रेस बोवाळ घालता. सो हेंचे हे जे सर्कल आसा ते घुंवत आसा आनी हे लोकांक यूज करीत आसात पूण खरें जे सोल्युशन जाय पळय न्हू तें सोल्युशन लोकांक केन्नाच मेळना. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो गोंयांत चेंज जो बदल म्हणटात आमी तो बदल घडोवपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स गोंयांत येयल्ले आसात. सो आमी तो बदल घडोवपाक लागून येयल्या ना असले दलालांक असले फोटिंगांक जे लोक आमची माय गोंयची जमीन जेणे आरपी रिजनल प्लॅन 21 हाडलो आनी सगळे हे करून उडयले मागीर 16 प्लॅन हाडलो सगळे सेटलमेंट करून उडयले लोकांक सगळे त्रासान घातले असले सगळे प्लॅन येयल्ले कडेन हे चोर फोटिंगांनी सगळे गोंयांक सगळे गोंयची जी जमीन आसा आमची ती सगळी घाटियांक विकून सोडल्या. असले नालायक लोकांक आरजी कशें म्हणून सपोर्ट करतले हे सारखे थंयच समजोवपाक जाय तेणी. आरजी अशें कोणाक असले नालायक लोकांक सपोर्ट करपाचे ना. आरजी कितें म्हणटा ते सिंगल हँडेड आनी आपल्याक जे तरेन आपली स्टायल आसा त्या तरेन आरजी काम करतली. सो असली विजयाची बीन आमकां मात्तूय हें ना परवा ना. तो कितलेंय सांगो एक जावया आनी कितें करुया पूण विजया वांगडा किंवा आनी कोणाच्या वांगडा आरजी केन्नाच एक जावची ना कित्याक तेंची लायकीच ना आरजी वांगडा जॉयन जावपाची. ओके. तो जेन्ना म्हणटा की आपणाक आनी एक चान्स दी तुका विचारलें तशें तर तुका कितें दिसता की आतां तो एक न्यू एक आपलो अजेंडा घेवन येयला न्यू लोकांक एक जो आमी एक मॅनिफेस्टो अजून येवंक ना तेचो पूण जो येतलो तो आतां पूण एक न्यू एक टेक्नीक म्हणू शकता आमी न्यू एक कितें म्हणटा ते एक आपले जे एक हे आसा लोकांक एक आतां अप्रोच तेचो आसा तो एक चेंज आसा पयलींच्याकून. सो तुका दिसता की पयलीं ते लास्ट टायम तेणी जस्ट 4 सिटां कॉन्टेस्ट केल्ली भितरली 3 तेची आयली लोकांनी विश्वास दवरलो हेचेर. सो आतां जो जेन्ना ऑलमोस्ट ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीजान तो आपूण कॉन्टेस्ट करपाची तयारी आसा म्हणटा आपली 40 जाग्यार तयारी आसा म्हणटा. सो तुका कितें दिसता कितलो पर्संट चान्स आहा हेका म्हणजे गोंयकार हेचेर परत विश्वास दवरतले काय ना तुका कितें दिसता हेचेर. कॉमेंट्सान सगळे दिश्टी पडटा म्हाका काय उलोवपाची गरज ना. कॉमेंट्सांनी कितें जाय पळय न्हू ते सारखे दिश्टी पडटा आनी म्हाका सेपरेट उलोवपाची कांय गरज ना तेजेर. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार म्हाजें तरी पर्सनल मत आसा की विजय हो आमकां गोंयांत नाका. विजयाची खूब नाटकां केली विजयच न्हू तो म्हणटा की बाबा आमी नाल्यार आनी कोणाच्या वटच्यान उलयतात आनी कोणाक आमी इनडायरेक्ट सपोर्ट करता अशें समज तो कोणाक दाखोवन सोदता जाल्यार हांव परत एकदां सांगूंक सोदता हे 40 जे चोर आसात ताका 40 चोर म्हणटात ते सगळे युनायटेड आसात आनी सगळे म्हणटा ते बी टीम. विजय जो आसा पळय न्हू तो बीजेपीचोच बी टीम
हे सगळे गोंयकारांनी जे आमकां पळयतात तांकां हांव सांगूंक सोदतां, विजय आसा तो बीजेपीची बी टीम. एक तुमी बारीकशे लक्षांत दवरात, तेणे आतां बीजेपीचे जे भायर उडयल्ले प्रॉडक्ट्स जे भितर घेतल्यात ते कित्याक लागून घेतल्यात ते मातशें तुमी चिंतात. सो विजय बीजेपीची बी टीम ना जाल्यार विजयाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां की तो आजून एनडीएचो पार्ट कित्याक आसा हे जाणा तूं अनीश. तो विजय आजून एनडीएचो पार्ट खबर आसा. आसा जाणा. इतकी समज तेका आतां बीजेपीच्या अगेन्स्ट समज तो आयज उलयला, त्या इंटरव्यून आयज तो उलयला की खूब आमी एक जावया आनी कितें करुया जाल्यार मेल्ल्या ते एनडीएच्यान भायर सर. एनडीएच्यान कित्याक भायर सरना? अमित शाहक वायट दिसतलें म्हणोन काय मोदीक वायट दिसतलें म्हणोन? हेजेरूच लोकांनी समजोवपाचें की हो जो विजय आसा तो इलेक्शन जावन परत बीजेपीन वचपाक हेका व्हडलें काय न्हू. समज तेका विजयाक समज इतकी बीजेपी अगेन्स्ट फोर्स सगळे युनायट करपाक जाय जाल्यार एनडीएच्यान भायर सर. एनडीएच्यान भायर सरलो जाल्यार सेंट्रलाक जे बीजेपीचे जे हे आसात लिडर आसात तेंची नजरेन येतलो आनी हो खंय तरी फसतलो. अमित शाहक बीन खंय दिश्टी पडटले आनी हेजो करियर खंय तरी उरतलो म्हणून हो मेल्लो आजून एनडीएच्यान भायर सरना. सिंपल. सो हेजेर विजयाचेर तर विश्वास दवरप आनी कितें ते सगळे कॉमेंट्सान दिसता हांवें उलोवन कांय फायदो ना. आनी तुवें आतां जे सांग सांग. मागीर हे जे आसा विजयाक हांव विचारूंक सोदतां, तो जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर इतकी सगळें उलयला, ओके, तेका कोल रिवोल्टाचे ज्या दिसांनी फातोर्डा पावलेले त्या दीस तो घरान आशिल्लो काय ना तो म्हाका खबर ना. बट बाबा तुवें घरान कोण आशिल्लो, कोणी बायल बीन घरान आशिल्ली जाल्यार तिका तरी विचारला त्या दीस कितें जालें तें थंय. सगळे गोंयकार, आख्खे गोंयभरचे सगळे गोंयकार, वेगवेगळे फार्टांचे आख्खे गोंयकार तुज्या दारान येवन नाचल्यात हे कितें उमेदीन न्हू. नाचल्यात हे कितें थंय उमेदीन न्हू. ते तुजे अगेन्स्ट एक तेचो राग आशिल्लो. खंय तरी तूं एक खुर्चेर बसला आनी तूं समज ते खुर्चेर नाशिल्लो जाल्यार हे लोक तुजेर दोन शेपलोवपाक सुद्दां व्हडले फाटी फुडें नाचता आशिल्ले. म्हणून ह्या लोकांनी आपलो राग एक वेगळे तरेन काडलो, वेगळे रितीन काडलो. तो राग सगळे गोंयकारांनी थंय नाचोन काडला. एक एनर्जी जी तयार जाल्ली पळय न्हू ती नाचपाक, तो सगळो तुजे अगेन्स्ट राग. हे लक्षांत दवर. समज तुवें ते हे पळोवना त्या दीस समज तूं खंय भायर गेल्लो, कित्याक आमी सारके 24 वरां पयलीं सावन विजयाचे थंय येतले करून आमचे सोशल मिडियाचेर आमी उलयत आशिल्ले. सो ते चिंतून समज तूं खंय भायर गेल्लो जाल्यार मरे सेक्युरिटी थंय गेटी कडेन येयल्लो आनी ताणें व्हिडिओ काडला. ओके, तो व्हिडिओ मरे मातसो पळय. तुजो जो सेक्युरिटी आशिल्लो पळय त्या दीस, आतां कोण तो सोडून गेलो काय तो खबर ना, पूण तो थंय येवन ताणें व्हिडिओ काडला. त्या दीस थंय गोंयकार ज्या तरेन नाचल्या, ज्या तरेन तुजे अगेन्स्ट गोंयकारांचो राग आसा तो सगळो त्या दीस थंय तुका दिश्टी पडटलो. ओके. सो आतां फायनली तुका हांव विचारपाक सोदतां की जर तुका ह्या माध्यमांतल्यान म्हाका हांव शुअर आसा की इवन इफ विजय सरदेसाय हो व्हिडिओ जर पळयना जाल्यार कोण ना कोण तेचे आसा ते कोण ना कोण तरी पळयतले आनी ताका मेसेज पावतलीच. सो ताका तूं कितें डायरेक्ट मेसेज दिवपाक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान विजय सरदेसायाक? स्पेशली तेणी आरजीचेर एक स्टेटमेंट केला म्हणून. पळय, म्हाजी मेसेज सिंपल आसा, सिंपल आनी क्लियर आसा, जी आख्ख्या गोंयकारांच्या मनान आसा. विजय सरदेसाय, तूं खंयचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन यो, कितलीय सीट लढय, कितेंय कर, विजयाकूच न्हू सगळ्यांक म्हणटा हांव, तुम्ही खंयचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयात, कितलीय सीट लढयात, कितेंय करात, पूण हे फावट 2022 जे आसा फक्त उजो जातलो. विजयान जो स्क्रॅप तयार केला ते घालुया उजो आनी कांयच ना. आनी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर तूं येवपाचें चिंतूंक सुद्दां नाका, कित्याक शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर अशे रेव्होल्युशनरी आमचे भुरगे तयार जाल्ले आसात. भरपूर म्हटल्यार भरपूर आनी सगळे सामके कडक आसात भुरगे. आनी तूं चिंतूंक सुद्दां नाका, हांव तुका चॅलेंज करता, आयच्या तारखेन सुद्दां शिरोडा तूं येवन प्रचार करून दाखय, आमच्या भुरग्या चपलांचो हार घेवन वाडे वाड्यार तुका रावल्या. हें हांव तुका सांगूंक सोदतां. वाडे वाड्यार आमचे शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे तूं यो प्रचाराक, चपलांचो हार घेवन रावलेले आसात. सो तुका मेन म्हटल्यार तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा, कित्याक तूं तुजे वटच्यान फूल ट्राय कर. आमी आमचे वटच्यान हो जो उजो जो पेटला, आख्खे गोंयभर पेटला, आख्खे वर्ल्डान जे गोंयकार आसात तेंच्या काळजान जो हो जो उजो पेटला, त्या उज्यान सगळे 40 जाणांक आमी सोंपोवपाचे आसा. सो तुम्ही ऐकले आता गौरेश बापान कितें सांगले ते.
तेका जेन्ना आमी विचारले की तेका परत एकदा चान्स दिवपाचो काय ना, तर तेणी सांगले की हो मनीस जो एकदा फटयला हो परतूय लोकांक फटयतलोच. सो हेचेर केन्नाच आमी परत विश्वास दवरपाचो ना. हो फक्त आतां आपले एक न्यू गेम आपली घेवन येयला, फक्त लोकांक पिश्यान काडपाक परत. आनी जशें तेणी म्हटलें की तो एक बी टीम बीजेपीची. सो तुमी फाटल्या दिसांनी एक पयला आसतलो, एक फोटो एक व्हायरल जाल्लो सोशल मिडियाचेर. हे सगळे बीजेपी, काँग्रेस सगळे मिनिस्टर हे जे एक्स एमएलए जावं खुबशे जाण एकाच टेबलार बसून खाताले. सो हेचे वयल्यान आमकां कळपाक जाय की आमकां कशें आमकां पिश्यान काडटा ते लोकांक. आमकां हे भायर एक पिक्चर दाखयता की आमी सगळे एकामेकाचे अगेन्स्ट. आयजूय तेणी तेच सांगलें इंटरव्यून. पूण जस्ट थोडे दीस पयलीं हे सगळे जाण वांगडा टेबलार बसून खातात. जे 2-3 फोटो व्हायरल जाले, सगळ्या गोंयकारांनी पळयला. सो तुमी हेच्या वयल्यान जज करपाक जाय की हेंच्या असल्या लोकांक परत ट्रस्ट करपाचे, हेंका परत चान्स दिवपाचो, जे गोंयकारपण जे नांव घेवन जे लोकांक फटयला हेच्या पयलीं हेंका परत चान्स दिवपाचो काय ना हे तुमी चिंतपाचें. सो तेन्ना आमी तेका गौरेशाक विचारलें की तेणी आरजीचे जो स्टेटमेंट केला, स्पेशली जो गोंयान कोळसो नाका प्रोटेस्ट जाल्लो तेका तुमी जॉयन कित्याक जावंक ना, तर गौरेशान आमकां सांगलें की ज्या जाग्यार हे चोर आसतले, जे पॉलिटिशियन्स आसतले, ज्या टायमार हेंचे पावर आसलेलो तेन्ना हेंच्यांनी कांयच करूंक ना, फक्त गोंयची वाट लायला. जेंका हेंका चान्स आसलेलो गोंयकारांनी हेंका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली गोंया खातीर कितें बरें करपाचें, त्या टायमार हेंच्यांनी कांय करूंक ना. आयज हेंका कोण कुत्रोय खायना म्हणून हे जेन्ना हेंका असो जेन्ना एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना हे भायर सरतात आनी लोकांक परत एकदा पिश्यान काडपाचो ट्राय करता. मात इतकें हांव शुअर सांगपाक सोदता की गोंयकार आनीक पिशे उरलेले ना. गोंयकारांक तुमी पिश्यान खूब काडले. सो परत तुमी कितकेय ट्राय करा, गोंयकार परत पिश्यान येवचे ना, जशें गौरेशान सांगलें तशें. सो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक जे तूं एक गायडेड मिसायल जाल्यार रिमोट कंट्रोल म्हणटा, आमी कोणाचे रिमोट कंट्रोल न्हू. जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आसा जाल्यार सगळे एक जे युनिवर्सल पॉवर जे मनोज सदांच म्हणटा, जे आमी सदांच म्हणटा तेचेर चलता. आनी हे तुमकां सगळ्यांक चड टायम उरूंक ना इलेक्शनाक, तुमकां सगळ्यांक कळटलें. सो गौरेश बाब, खरेंच तुका देव बरें करूं म्हणटा आयज तुमकां जॉयन जालो म्हणून. सो येस थँक्यू व्हेरी मच. आनी सगळ्या येस व्ह्युअर्सांक तुमी जॉयन जाले म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. आनी सगळ्या गोंयकारांक गूड नायट. येस गुड